कोविडाचे संकट अख्ख्या संवसाराबराबर भारत देशांत तशेंच गोंयांतय आसा आनी कोविडा विशीं लोकजागृती करपा खातीर उत्तर गोंय जिल्लाधिकाऱ्या वतीन उत्तर गोंयांतल्या सगळ्या तालुक्यांनी तिसवाडी पारदेस पेडणे दिवचल आनी सत्तरी तालुक्यांत आमी लोकजागृती करतात अशें ह्या वेळार प्रदीप नायक हांणी सांगलें. लोकजागृती करीत आसतना आमकां लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा अशें तांणी मुखार सांगलें. लोकांनी प्लाझ्मा दान करून मुखार सरचें अशी मागणी तांणी मुखार केल्या. छातयेंत दुखप, उलोवंक त्रास जावप अशीं लक्षणां आसल्यार बेगोबेग लागींच्या भलायकी केंद्रा खातीर टेस्ट जातली. सकाळीं उठल्या उपरांत आनी रातची न्हिदच्या पयलीं सदांच गरम उदकाची वाफ, तशेंच गरम उदकांत मीठ घालून ताच्यो गुळण्यो करच्यो. गोंय सरकारान गोंयांत वेगवेगळ्या वाठारांनी सगळ्या सोयींनी सुसज्ज अशी साबार कोवीड केअर सेंटरां उभारल्यात. थंय सगळ्या जाणांची सरकार वेवस्थीत काळजी घेता आनी आतां तुमच्याय सह प्लाझ्मा दान करून आमी कोवीड दुयेंतीक नवे जीवन दिवं. त्या खातीर कोवीड संसर्गातल्यान बरे जाल्ल्या व्यक्तींनी प्लाझ्मा दान करूंक मुखार येवचें. इत्सूक दात्यांनी लागींच्या मामलेदार कार्यालयान संपर्क करचो. एक सदांच मतीन धरा, जांकां कोरोना दुयेंस जालां तांकां तुमी आपलेपण दिवचें. कोरोना थारोवया, मनीसपण तिगोवया. एक दोन तीन चार कोरोना करूया सासणां काबा. कोवीड 19 दुयेंस आमच्या जगभरा बरोबर इंडियेक आनी आमच्या गोंयांनी पातळ्ळां. त्या खातीर उत्तर गोंय जिल्लाधिकाऱ्याचे वतीन म्हजी नेमणूक उत्तर गोंयांतले जे ज्यो तालुके आसात म्हणजे तिसवाडी बार्देस पेडणे बिचोली आनी सत्तरी ह्या तालुक्यांनी अवेरनेसा खातीर लोकजागृती करचे खातीर म्हजी नेमणूक केल्या. आनी हांव आर्ट एंड कल्चरांच्यान ह्या जिल्लाधिकारी कार्यालयांत गेल्या जुलयच्या निमाण्या विकासान काम करता आनी एक हांव म्हजो कंप्लीट जालो. सगळ्या तालुक्यांनी एक एक आठवडो हांव काम करतां. एक एक राउंड कंप्लीट जाला, आतां हो दुसरो राउंड सुरू जाल्लो आसा आनी खुबशे कडेन लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळा ह्या हाका. आनीक कांय जाण लोक विचारूंकय येतात, कांय जाण लोक जाणूनय घेतात. आनीक आमची म्हणजे सरकार तर्फे एकूच मागणी आसा की प्लाझ्मा दान करपा खातीर लोकांनी मुखार येवचें. कित्याक जे जे कोवीड पेशंट आतां कोविडांतल्यान बरे जाल्ले आसात तांचो प्लाझ्मा जर नव्या कोवीड पेशंटांक जर मेळत जाल्यार ते रिकवर जावपाक खूब मदत जातली. तेन्ना सगळ्या लोकांकडेन हात जोडून विनंती करता की दरेक मनशान जे जे कोविडांतल्यान भायर सरलेले आसात, बरे जाल्ले आसात, तांणी प्लाझ्मा दान करून मुखार येवचें. आनी आमकां कोवीड कोरोना जावचो न्हय म्हूण दरेक मनशान आपले जी जे सरकारचे इन्स्ट्रक्शन्स आसात तेचें पालन करचें आनी सरकाराक सहकार्य करचें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार प्रसाद पोळजी पेडणे.